देव बरो दीस दिवन तुमकां सुमेस्तांक देवाचें राज केदाळा येवचार आसा म्हणून फारिझेवांनी जेजू कसो विचारलें. आनी जेजू म्हणटा, देवाचें राज दोळ्यांक दिसचें बरी येना, पळय तें हांगा आसा थंय आसा म्हणून कोणेय म्हणचें बरी ना, बगर देवाचें राज तुमच्या मोदेंच आसा. कितें हांगासर जेजू क्रिस्त सांगूंक शेता म्हळ्यार जेजू क्रिस्त मरण पावता, पुनर्जीवन जाता आनी थंयसर बापाच्या उजव्या कुशीक तो बसून ताच्या आत्म्याक ताचे थंय बावार्थ दवरल्या एकल्यांक की पवित्र आत्म्याक आमकां तो फावो करता आनी तें राज म्हळ्यार पवित्र आत्मो आमच्या मोदगात जियेता. म्हळ्यार दोग वा तेग म्हजे नवे सांगता मेळटना तांच्या मोदगात हांव आसा म्हणून जेजून सांगलें उतार जारी जाता ताच्या आत्म्या मुखांतर म्हणून जेजू हांगासर आमकां सांगता. आनी तो थंय आयला हांगा आयला म्हणून म्हणटाना तुमी थंय हांगा कोणाच्या फाटल्यान वचनाकात, बगर देवाच्या उतरांनी जियेया म्हणून आज आमकां तो सांगता. वय भाव भयणीनो, हाका एक उदाहरण जावन आयच्या पयल्या वाचपान आमी पळयल्यार सांत पावलो थंयसर बंदेंत आसतना शुभ वार्ता परगट करूंक तो बंदेंत आसतना थंयसर ओनेजीम म्हणलो तो एकलो गुलाम थंयसर फिलोमेनाचो तो गुलाम जावन आसलो आनी ताणें थंयसर ते अपराध केल्ल्या पासून तो बंदेंत आसता आनी त्या वेळार त्या बंदेंत ताका सुटका दिलें शुभ वार्ते वरवीं आनी ताच्या काळजांत व्हरती एक सुटका अनभव जाली आनी त्या जैलांत आसतनाच त्या बंदेंत आसतनाच जेजू क्रिस्ताक ताणें मानून घेतलो आनी पवित्र स्नान घेवन जेजू क्रिस्ताचो तो फाटलावदार जालो, क्रिस्ता थंय एक जालो आनी थंयसर आमी पळोवंक शकता शुभ वार्ता खंय आसल्यार एका मनशाक स्विकार करूंक जाता आनी बंदेंत आसल्यार ताका थंयसर बंदेन न्हय बगर स्वतंत्र अनुभव करूंक साध्य जालें. ताच्या काळजांत नवें साव ताका अनुभव करूंक साध्य जालें. खंयसर बंदेंत आसतना देवाचें राज ताका पळोवंक साध्य जालें. पवित्रत्या बरी तो जालो. वय हांगासर सांत पावलो थंयसर शुभ वार्ता दिल्ले वरवीं पवित्र आत्म्याक ताका स्विकार करूंक साध्य जालें आनी थंयसर पळया फिलोमेना कडेन तो धाडटा ताच्या तो गुलाम जावन आसा पूण गुलामा बरी पळयनाका, बगर तो आमचो भाव जावन आसा. जेजू क्रिस्ताक ताणें नेसला म्हणून थंयसर सांत पावलो ताका सांगता, वय भाव भयणीनो, ताका तो गुलामा बरी पळयना, बगर भावा बरी फिलोमेन थंयसर ताका स्वागत करचें आमी पळयता. काळीज धाडटा, म्हजें काळीज तुका धाडटा म्हणून थंयसर आतां पयलें तुका उपयोगाक नातलो पूण आतां तुका उपकाराक पडटा म्हणून थंयसर तो धाडटा. वय भाव भयणीनो, हांगासर कितें पळोवं येता? ह्या संवसाराच्या एका दिश्टीन आमी पळयल्यार मनशांच्या दिश्टीन गुलाम, धनी, ग्रेस्त, दुबळो हें सकट आसा पूण देवाच्या राजांत तसलो कसलो सुमनोभाव ना, बगर हर एकलीं समासम जावन आसा. आमी हर एकलीं भाव भयणी जावन आसा. जेजू क्रिस्ताचें रगत आमचें थंय वळटा आनी आत्मीक रितीन आमी खंयचीं जावंक पुरो पूण आत्मीक रितीन आमी देवाचीं भुरगीं जावन आसा. आमचें कितेंय जावंक पुरो, आमी खंयचेंय काम करता जावंक पुरो, कितल्या कीळ मट्टान आसां जावंक पुरो वा कसलींय पातळ केलां जावंक पुरो पूण केदाळा जेजू क्रिस्ता थंय येता तवळ आमी जेजू क्रिस्ताच्या कुडीचे सांदे जाता. हांगासर आमकां कितें सांगता म्हळ्यार खंय जेजू क्रिस्ता थंय बावार्थ दवरतात की खंयसर दोग वा तेग बावार्थी सांगाता मेळटात की हांव तांच्या मोदगात आसा. देवाचें राज तुमच्या मोदगात आसा आनी हांव तुमच्या मोदगात जियेता म्हणटा. आमेन.